नमस्कार, पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. हे फावटीची लोकसभा वेंचणूक नव्या पावण्याचेर थारतली सुरवात. काँग्रेस पक्षान आदिवासी जाती आनी जमातीक काळखान दवरून घटनेच्या मुळाव्या बुन्यादीचो रचला खेळ, प्रधानमंत्र्यांनी केलो आरोप. प्रधानमंत्र्यांनी आज झारखंडातल्या दुमका वाठारांत आयोजित प्रचार सभेक केले संबोधित. काँग्रेसीन झारखंडाक फक्त लुटपाचें केलां काम, प्रधानमंत्र्यांनी केलो आरोप. गोंय विधानसभेचे सभापती रमेश तवडकर हांणी श्रमधाम येवजणे खाला 400 घरां बांदपाचो उक्तायलो हावेस. श्रमधामाच्या उपक्रमा खातीर 1000 कार्यकर्त्यांनी केला नोंदणी, सभापती रमेश तवडकर. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सुटके झुजारी वीर सावरकर हांकां तांच्या जयंती निमतान ओंपली आर्गां. मातृभूमीच्या सेवे खातीर वीर सावरकर हांणी पुराय जीण केली अर्पीत, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी. आनी फ्रेंच ओपन टेनिस सर्तींतले नामनेचे खेळगडी राफेल नदाल हांचेर अलेक्झांडर ज्वेरेव हांणी जोडले जैत. आनी आतां खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी एका खबरो वितरावपी एजन्सीक दिल्ल्या मुलाखतींत वेगवेगळ्या म्हत्वाच्या विशयांचेर उजवाड घालीत हे फावटीची लोकसभा वेंचणूक ही नव्या पावण्याची सुरवात थारतली अशें सांगलें. लोकसभा वेंचणुकेचो निमणो पावणो व्हडली बातां करपी फुडाऱ्यांचो लेगीत निमणो पावणो आसतलो अशें आवाहन प्रधानमंत्र्यांनी केलें. मुझे उसमें बहुत सी चीजें नजर आ रही है. एक, हमारा एक नया दौर शुरू होगा, उसका उसके अंदर संकेत है. दूसरा, जो लोग बड़े सपने देख करके बड़े वादे कर रहे थे उनके लिए भी आखिरी दौर है. तो चुनाव का आखिरी दौर ऐसा है, उनकी स्थितियों का भी आखिरी दौर है. विरोधी पक्षाचेर नेम सादतना अजून मेरेन सत्तेर आसतना काँग्रेस पक्षान अधिकृत जाती आनी जमातींक फक्त काळखान दवरून घटनेच्या मुळाव्या बुन्यादीचो खेळ रचला असो आरोप प्रधानमंत्र्यांनी केलो. भारत के संविधान की मूल भावना का हनन हो रहा है और वो भी अपनी वोट बैंक की राजनीति के लिए. अब मुझे याद है, मैंने हाउस में कभी कांग्रेस के नेताओं को सुना तो वो ये कहते थे कि पीएसयू का प्राइवेटाइजेशन कर रहे हैं आप, तो आप आरक्षण मिटा देना चाहते हैं. अब रियलिटी तो है नहीं, गप्पाजी कर रहे थे. लेकिन मेरे सामने आया कि जो लोग इतने बड़े दलितों के हितैषी अपने आप को कहते हैं, आदिवासियों के हितैषी कहते हैं, वे हकीकत में उनके घोर दुश्मन हैं. इन्होंने रातों रात एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशंस बना दिया. 1 जून दिसा जावपी लोकसभेच्या 7व्या आनी निमण्या पावण्या खातीर राजकीय पक्षाचो प्रचार तेंगशेर पावला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज झारखंडच्या दुमका वाठारांत प्रचार सभेंत उलोवप करतना काँग्रेस पक्षाचेर भ्रश्टाचाराचो आरोप केलो. 2014 वर्सा पयलीं काँग्रेसीच्या सरकारान दर दिसा भ्रश्टाचाराची प्रकरणां मुखार येतालीं आनी उदरगतीच्या नांवान फक्त पयशे चोरपाचें काम जातालें अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. भाजपा सरकाराच्या शासनान उदरगत जाल्ली अणभवपाक मेळटा अशी खोस तांणी ह्या वेळार उक्तायली. जेएमएम और कांग्रेस झारखंड को हर तरह से लूट रहे हैं. आप देखिए, यहां इतने खूबसूरत पहाड़ है, लेकिन झारखंड की चर्चा ये खूबसूरत पहाड़ों से नहीं हो रही है. झारखंड की चर्चा नोटों के पहाड़ के लिए हो रही है. कहीं नोटों का पहाड़ 19 करोड़, कहीं नोटों का पहाड़ 35 करोड़, कहीं नोटों का पहाड़ 300 करोड़. भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा हांणी आज हिमाचल प्रदेशांतल्या मंडी वाठारांत भौशीक सभेंत उलोवप केलें. भाजपा हें रिपोर्ट कार्ड जनते मुखार मांडपी सरकार चलयता आनी विकासवादाच्या मुद्द्याचेर वोट मागता अशें तांणी सांगलें. भाजपा सरकारान जें सांगलें तें केलेंच, पूण जें सांगू ना तेंय धाडसान करून दाखयलां अशी खोस तांणी उक्तायली. मोदी जी के नेतृत्व में जब हम आपसे वोट मांगने आए हैं तो हम एक ही बात के लिए वोट मांगने आए हैं, विकासवाद, विकासवाद और विकासवाद। ये रिपोर्ट कार्ड की राजनीति, जो कहा था वो किया है, जो नहीं कहा था वो भी करके दिया है। इस तरीके से हमने काम शुरू किया। मित्रों, ये बदलता भारत है। राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली, उत्तर प्रदेश तशेंच मध्य प्रदेशाच्या कांय वाठारांत भिरांकूळ गरमीची परिस्थिती तयार जाल्या. हिमाचल प्रदेश, छत्तीसगड, विदर्भ आनी जम्मूत फुडल्या 2 दिसांत गरमी वाडटली. बिरेस्तार मेरेन गरमेचें प्रमाण उणें जातलें असो हवामान खात्याचो अदमास आसा. राजस्थानांत गरमी 49.4 अंश सेल्सियस मेरेन पाविल्ल्याची नोंद आसा. हवामान खात्याचे जयपूर विभागाचे संचालक राधेश्याम शर्मा हांणी ह्या हीटवेव संबंदी चड म्हायती दिली. पिछले 24 घंटों में राजस्थान के अधिकतर भागों में हीट वेव और सीवियर हीट वेव दर्ज की गई है। सर्वाधिक अधिकतम तापमान एक बार फिर से फलोदी और बाड़मेर में रिकॉर्ड हुए हैं। सबसे ज़्यादा बाड़मेर में देखें तो 49.3, इसके अलावा फलोदी में भी 49.4 डिग्री मैक्सिमम टेम्परेचर रिकॉर्ड हुआ है। सीवियर हीटवेव का दौर अब राजस्थान में अगले 1-2 दिन और ही जारी रहेगा। इसके अलावा 29-30 मई तक राजस्थान के अधिकांश भागों में अधिकतम तापमान में 2 से 4 डिग्री सेल्सियस की गिरावट होगी, यानी कि फिलहाल जहां पर अधिकतम तापमान 48 डिग्री से ऊपर रिकॉर्ड हो रहे हैं, 30-31 मई तक यहाँ तापमान 45 डिग्री या इससे नीचे रिकॉर्ड होने की प्रबल संभावना है। गोंय विधानसभेचे सभापती रमेश तवडकर हांणी तांच्या श्रमधाम येवजणे खाला गरिबां खातीर 400 घरां बांदपाचो हावेस उक्तायला. लोकांचो आदार मेळत जाल्यार 400 ते 500 घरां गरिबां खातीर बांदप कठीण काम न्हय अशें तवडकार हांणी सांगलें. आदले केंद्रीय मंत्री सुरेश प्रभू हांकां हे येवजणेचे अम्बॅसिडर म्हणून नियुक्त केल्यात अशें तवडकार हांणी सांगलां. हे श्रमधाम येवजणेचो शुभारंभ काणकोणांत केले उपरांत तांणी हो उपक्रम दक्षिण गोंयांतल्या सांगें, केपें, सावड्डे हांगा जाल्यार उत्तर गोंयांत प्रियोळ मतदारसंघांत सुरू केला. सुमार 28 घरां ह्या मतदारसंघात बांदपाक सुरवात केल्या आनी कांय घरांचें बांदकाम पुराय जालां. श्रमधामाच्या उपक्रमा खातीर सुमार 1000 कार्यकर्त्यांनी आपली नोंदणी केल्ली आसून ते हे घर बांदकामात मजत करतले अशें तवडकार हांणी मुखार सांगलें. बिहारचे मुखेलमंत्री नितीश कुमार हांणी हालींच वेर्णाच्या बस अपघातांत मरण आयिल्ल्या 4 बिहारी कामगारांच्या मरणाचेर दूख उक्तायला. तांणी आपल्या शोक संदेशांत म्हळां की बिहारच्या पूर्व चंपारण जिल्ल्यांतल्या ह्या 4 रहिवाशांक मरण आयिल्ल्याचें आयकून आपल्याक खूब दूख भोगता. ह्या अपघातांत जखमी जाल्ल्या 5 कामगारांची भलायकी बेगीनूच सुदारची अशी आपूण देवा कडेन मागणी करता. इतले मजगती ह्या बस अपघातांत जापसालदार आशिल्ल्या सगळ्या लोकांचेर योग्य ती कायदेशीर कारवाय जातली, तशेंच बशीचो चालक हो सोरो पिवन बस चलयतालो अशें दिसून आयिल्ल्यान ताचेर योग्य ती कारवाय करपाचे आपणे आदेश दिल्यात अशें गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. खबरापत्रांत घेवया एक ल्हानसो विसव. सबसे जरूरी काम मतदान। देश को सपोर्ट करते हैं, इसीलिए वोट करते हैं। बड़ी जोर शोर से तैयारियां चल रही हैं आपके स्वागत के लिए। इलेक्शन का दिन मतलब छुट्टी नहीं, ड्यूटी का दिन। सोशल मीडिया, मौज मस्ती सब बाद में, पहले ड्यूटी वोटिंग की। वोटर लिस्ट में नाम चेक कीजिए, वोटर सर्विस पोर्टल पे लॉगिन कीजिए। कौन सी डेट, कौन सा बूथ, सब चेक करेंगे, वोट करेंगे। तो जाइए अपनी ड्यूटी निभाइए। ये सिर्फ निशान नहीं, शान है। लोकतंत्र में हमारा भी योगदान है। मेरा वोट मेरी ड्यूटी। मेरा वोट मेरी ड्यूटी। ये है योग यात्रा, ये संजोग यात्रा, ये है योग यात्रा। योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे। सिर्फ डीडी नेशनल पर देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। विसवा उपरांत येवकार. पळोवया मुखावेल्यो खबरो. आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या झारखंड भेटे उपरांत अस्तंत बंगालांतल्या बारासाती मतदारसंघातल्या भौशीक सभेत वांटो घेतलो. टीएमसी सरकाराचेर नेम सादतना तृणमूल काँग्रेसीच्या सरकाराक लोकांच्या उदरगती बाबतींत कांयच संबंद ना, तांकां फक्त वोट बँक तयार करपाक खंयच्याय विशयाचेर वोग्गी रावन उजो पेटोवन दिवपाक चड उमेद आसा असो प्रधानमंत्र्यांनी आरोप केलो. टीएमसी और इंडी गठबंधन को आपके विकास से कोई मतलब नहीं है। इनकी सबसे बड़ी प्राथमिकता है अपने वोट बैंक का तुष्टीकरण। देश में संविधान संविधान संविधान, तानाशाही तानाशाही तानाशाही, ये रात दिन चिल्लाने वालों की जमात, ये जो जमात है ना, वो पश्चिम बंगाल में क्या हो रहा है जरा यहां आकर देखो, आपकी बोलती बंद हो जाएगी। संसद भवनाच्या नव्या इमारतीक आज एक वर्स पुराय जाता. 28 मे 2023 वर्सा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या हस्तुकी ह्या नव्या इमारतीचें उक्तावण जाल्लें. आत्मनिर्भर भारताचें प्रतीक आशिल्लें हें संसद भवनाक एक वर्स जाल्ले निमतान लोकसभेचे सभापती ओम बिर्ला हांणी दूरदर्शना बरोबर जाल्ले मुलाखतींत हें संसद भवन 140 कोटी भारतीयांच्या आशा अपेक्षांचें प्रतीक जावन आसा अशें सांगलें. कम समय में 2 साल 7 महीनों के अंदर ये भवन बना, जो हमारे देश के आत्मनिर्भर का मॉडल भी है और हमारे 140 करोड़ देश की आकांक्षाओं, अपेक्षाओं का प्रतीक भी है। मैं निश्चित रूप से कह सकता हूं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के विजनरी नेतृत्व के कारण कम समय के अंदर ये भवन बना, जो हमारे आत्मनिर्भर भारत की झलक है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज सुटके झुजारी वीर सावरकर हांकां तांच्या जयंती निमतान आर्गां ओंपलीं. एका सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत तांणी म्हळां की वीर सावरकर हांणी मातृभूमीच्या सेवे खातीर आपली पुराय जीण अर्पीत केल्या. ते देशवासियां खातीर सदांच प्रेरणास्त्रोत आसतले. आज 28 मई को महान स्वतंत्रता सेनानी वीर सावरकर जी की जयंती है। उनके त्याग, साहस और संकल्प शक्ति से जुड़ी गाथाएं आज भी हम सबको प्रेरित करती हैं। वीर सावरकर को लेकर जितनी भी बातें सुनी और पढ़ी हैं, वो एक एक घटना दृश्य बनकर जीवंत हो जाती है। न जाने किस मिट्टी के बने थे, जिन्होंने तब हंसते हंसते यातनाएं झेली। सेल्यूलर जेल के कैंपस में चलते हुए ऐसा अनुभव होता है, भारत मां के वीर सपूत समंदर की लहरों पर अपने खून पसीने से भारत मां की जय लिख रहे हैं। वे पल पल, तिल तिल अपने आप को जला रहे हैं, ताकि आजादी की रोशनी प्रकट हो। ये वीर सावरकर के ही संस्कार है जो राष्ट्रवाद को हमने राष्ट्र निर्माण के मूल में रखा है। रेमल चक्रीवादळाच्या प्रभावान अजूनय अस्तंत बंगाल आनी आसामच्या लोकांची जीण विस्कळीत जाल्या. चक्रीवादळाच्या प्रभावान ह्या राज्यांनी पडपी उटंगराच्या पावसान आनी नेटान व्हांवपी वाऱ्याक लागून दोनूय राज्यांनी झाडां पडपाच्यो आनी ताका लागून फाटले 2 दीस वीज पुरवण खंडीत आशिल्ल्याच्यो घडणुको मुखार आयल्यात. बंगालच्या कांय वाठारांत जरी पावस थांबला आसत तरी आसतना दर्यादेगेवेलो म्हत्वाचो भाग उदकापोरा गेला. तशेंच अस्तंत बंगालांत अजून मेरेन रेमल वादळाच्या प्रभावान 6 लोकांक मरण आयलां. हवामान खात्यान आयच्या दिसा खातीर दोनूय राज्यांच्या खातीर कांय जाग्यांचेर उटंगराच्या पावसात पडपाची शिटकावणी दिल्या. काँग्रेसीचे फुडारी सलमान खुर्शीद हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें की फाटल्या 2 वेंचणुके कडेन तुळा करीत जाल्यार ह्या वेंचणुकेंत इंडी आघाडीचो प्रचार नेटान चल्ला. लोकांक परिवर्तनाची गरज आसा अशें दिसून आयलां. इंडी पक्षान दिल्लो जाहीरनामो लोकांक आवडला आनी लोक इंडी आघाडीच्या फुडाऱ्यांक वेंचून दितले असो विश्वास आपल्याक आसा. अजून एका पावण्याचें मतदान जावपाचें बाकी आसा, तें जातकीच खरें चित्र स्पश्ट जातलें अशें सलमान खुर्शीद हांणी सांगलां. पिछले 2 चुनाव की तुलना में अगर कहें तो यकीनन ये बहुत अच्छा चुनाव हम लड़े हैं. क्या हम वहाँ पहुँच पाएंगे जिसका हम को आवश्यकता है, जितनी हमको आवश्यकता है कि नहीं, ये तो 4 तारीख को पता चलेगा. लेकिन कांटे की लड़ाई रही है, इसमें दो राय नहीं है. और 2 बातें स्पष्ट हुई, आगे सामने आई हैं कि जो हमने मैनिफेस्टो में राहुल जी ने जो उन बातों को रखवाया और जिन बातों का उन्होंने उल्लेख बार बार किया है, जैसे गरीबी, बढ़ती हुई गरीबी, बड़ी बढ़ती हुई बेरोज़गारी, किसानों को सही मूल्य ना मिलना, बच्चों को रोज़गार पाने के लिए बार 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 प्रयास करना और बार बार उनको फ्रस्ट्रेट होना ये सुनकर कि पेपर फिर से लीक हो गया है, और बहुत सारे विषय हैं जिस पर उन्होंने बहुत तीखी और बहुत सटीक सटीक बातें कही हैं और उसको लोगों ने स्वीकार किया. काँग्रेसीचे राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खडगे हांणी आज अमृतसरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सांगलें की भारतीय जनता पक्ष शेतकारांच्या मागण्यां कडेन दुर्लक्ष करून तांचेर व्हड अन्याय केला. तांणी सांगलें की शेतकारांनी फाटीं जें आंदोलन केल्लें तातूंत 750 लोकांक मरण आयिल्लें. काँग्रेस पक्ष सत्तेर आयलो जाल्यार एक नवो कायदो करून शेतकारांक एमएसपी म्हळ्यार मिनिमम सपोर्ट प्रायस दिवपाची गॅरंटी दिता. पंजाब का तो अन्नदाता सबको मालूम है. यहाँ का किसान हालांकि देश के खासकर सबसे कम जमीन रहते हुए भी भौगोलिक दृष्टि से ये सबसे ज़्यादा उत्पन्न करता है पंजाब और हरियाणा, और ये दोनों राज्यों से ही देश का पूरा अनाज भंडार खाने के लिए मिलता है। और इससे लोग हमेशा ये सोचते हैं कि उनको अच्छी कीमत मिले और उनके जो भी दाम हो, एमएसपी हो या गारंटीज हो, उनको होना चाहिए। केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना काँग्रेसीची फुडारी प्रियांका गांधी हांच्या आरोपांचेर प्रतिक्रिया दितना घोशणा दिवप सोंपें अशें सांगलें। हे विशीं मुखार उलयतना प्रियांका गांधी हांणी पयलीं काँग्रेस शासीत राज्यांनी बायलांच्या आड जावपी गुन्यांवा आड आवाज करचो आनी थंयच्या सरकाराच्या कारभारा आड पयलीं बोट उबारून दाखोवचें अशें आवाहन तांणी केलें। कभी लड़कियों के लिए खड़ी हुई, ये तो महिलाओं के साथ अत्याचार, अपराध और उनकी हत्या भी हुई, तभी प्रियंका गांधी नजर नहीं। नेहा कांग्रेस के काउंसलर की बेटी थी, निकाह करने के लिए, जबरन निकाह करने के लिए उन्होंने मना किया, गला रेत कर हत्या कर दी गई। उनकी सरकार में उनके काउंसलर की बेटी को न्याय नहीं मिला, लेकिन वो नजर नहीं आई। लड़की हूं और लड़ नहीं सकती हूं। पंजाबांत एका काँग्रेस फुडाऱ्यान अशें विधान केलां की युपी आनी बिहारच्या लोकांक ते पंजाबांत येवपाक दिवचे नात। हाचेर खर टिका करीत भाजपाचे फुडारी मनोज तिवारी हांणी सांगलें की काँग्रेसीच्या अशा फुडाऱ्यांक बिहारच्या लोकांनी एकूय मत दिवचें न्ही आनी तेजस्वी यादवान इंडी आघाडींतल्यान भायर सरचें असो उलो तांणी मारलो। अमृतसर में आज हमारी 4 सभाएं हैं, कल जलंधर और चंडीगढ़ रहूँगा। पूरे देश में बहुत अच्छा माहौल है और सबसे बड़ी बात है, मैं जा रहा हूं पंजाब, जहां कांग्रेस ने कहा है कि बिहार यूपी के लोगों को घुसने नहीं देंगे। आज मैं जाऊंगा और देखता हूं कौन कांग्रेसी है जो हमको घुसने से रोकता है। और मुझे लगता है कि आप लोग भी नज़र रखिएगा। हमारी जो आशा है, आज अमृतसर, जलंधर और ये सब में बहुत बड़ी बड़ी सभाएं होने वाली हैं। और जो कांग्रेस बिहार यूपी को इस तरह से उनके सांसदों से बयान दिलवाती है, ऐसे कांग्रेस को बिहार में एक वोट नहीं मिलना चाहिए। मैं बिहार के लोगों से प्रार्थना करता हूँ। खबरापत्रांत घेऊया एक ल्हानसो विसव। The VCs didn't really believe us, but they said 3,000 or 300,000 or 3 million. Welcome to the first season of BCubed. Idea you have is not the idea that you're going to likely going to pursue in the long run. Ask me how did it feel to have finished it? To me, it felt as if it was just one more practice. Raw conversation, straight from entrepreneurs' minds. It is absolutely perfect. Because it will hamper employment. Climate Convos, which is a matter of great concern for all of us, are caused by humans. Sabir is saying it's primarily a change in our habits. Climate change. Because of excessive consumption. All diverse domain practitioners under one roof. Showreel presents Breaking Boundaries with Sabir Bhatia. Calcutta से न्यूज आ रही है कि वहाँ दंगे बहुत फैलते जा रहे हैं, स्थिति बहुत ही भयंकर होती जा रही है। वक्त आ गया है कि मुसलमान अपनी शक्ति, अपनी ताकत दिखाए, उसका इस्तेमाल करे। हिंदू हो या मुसलमान, सभी भारतीय थे। साम दाम दंड भेद किसी भी तरह से उन्हें समझाना जरूरी है कि उनकी भलाई, उनकी प्रजा की भलाई इसी में है कि वो हमारे मुल्क का हिस्सा बन जाए। जानू छू ज़्यादा गलत नहीं था। मुल्क के वास्ते उत्साह जरूरी है, जोश जरूरी है। प्यार से बात करते हैं तो कुछ मिल सकता है, माथे पे पिस्तौल रखेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा। सरदार the game changer हर रविवार प्रातः 11:30 बजे और पुनः प्रसारण रात 10 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। विसवा उपरांत येवकार। फ्रेंच ओपन टेनिस सर्तींतल्या नामनेचे खेळगडी राफेल नदाल हांकां हार खावची पडली। काल जाल्ल्या दादल्यांच्या एकोडे सर्तींत पयल्या फेरयेंत अलेक्झांडर ज्वेरेव हांणी तांचेर 6-3, 7-6, 6-3 अशें जैत मेळयलें। दादल्यांच्या दोट्टी खेळांत आज भारतीय खेळगडे रोहन बोपन्ना आनी युकी भांबरी आज आपल्या अभियानाक सुरवात करतले। दुसरी सीट प्राप्त जाल्ल्या बोपन्ना आनी ऑस्ट्रेलियाचो खेळगडी मॅथ्यू जोडयेचो खेळ फिनलँडच्या जोडये कडेन जातलो, जाल्यार बांबरी आनी फ्रांसाचो खेळगडो ओलिवेती ह्या जोडयेचो खेळ रूस आनी ऑस्ट्रेलियन जोडये वांगडा जातलो। आतां पळोवया आयचें तापमान। पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 34.4 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 29 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां। आनी आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। हे फावटीची लोकसभेची वेंचणूक नव्या पावण्यार थारतली सुरवात। काँग्रेस पक्षान आदिवासी जाती आनी जमाती काळखान दवरून घटनेच्या मुळाव्या बुन्यादीचो रचला खेळ, प्रधानमंत्र्यांनी केलो आरोप। प्रधानमंत्र्यांनी आज झारखंडातल्या दुमका वाठारांत आयोजित प्रचार सभेक केले संबोधित। काँग्रेसीन झारखंडाक फक्त लुटपाचें काम केलां, प्रधानमंत्र्यांनी केलो आरोप। गोंय विधानसभेचे सभापती रमेश तवडकर हांणी श्रमधाम येवजणे खाला 400 घरां बांदपाचो उक्तायलो हावेस। श्रमधामाच्या उपक्रमा खातीर 1000 कार्यकर्त्यांनी केल्या नोंदणी, सभापती रमेश तवडकर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सुटके झुजारी वीर सावरकर हांकां तांच्या जयंती निमतान ओंपली आर्गां। मातृभूमीच्या सेवे खातीर वीर सावरकर हांणी पुराय जीण केली अर्पीत, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। आनी फ्रेंच ओपन टेनिस सर्तींतले नामनेचे खेळगडी राफेल नदाल हांचेर अलेक्झांडर ज्वेरेव हांणी जोडलें जैत। पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळार लेगीत पळोवंक शकतात. ते खातीर आमची Facebook page DD news Panaji, X handle @DD news Panaji आनी YouTube channel DD news Goa भेट दियात. तशेंच डीडी गोवा चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, डीडी फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228चेर उपलब्ध आसा. इतल्यान हें खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.